आणि भारतीय जनता पार्टीचे जो मेडिकल सेल हा म्हणजे दोतोरांचो जो सेल हा ताजो हांव कोऑर्डिनेटर जावन आसा म्हणजे कन्वेनर कोऑर्डिनेटर कितें म्हणटा तो आनी डॉक्टर स्नेहा म्हाका म्हणलें की हांगा एक कॅम्प करुया आमी रिगार्डींग बोन डेन्सिटी म्हणजे हाडां बायलांची स्पेशली बायलांची हाडां जशी मातशें वय वाडलें की ती मातशी विकनेस जाता सो तांची तपास करपाक आमी स्पेशल मशीन हाडिल्लें आहा की तुमची हाडां सारकीं आसा काय ना तें पळोवपाक प्लस आमचे ऑर्थोपॅडीक दोतोर आसतले डॉक्टर स्नेहा हांगा तपासतले आनी तुमकां जर कितें करूंक जाय फुडें कितें मेडिसीन घेवपाचें आहा जाल्यार ते शी वील गायड करतली. दिस इज आमचो फर्स्ट कॅम्प आसा आय एम रियली कॉन्ग्रेच्युलेट डॉक्टर स्नेहा तांची टीम जी हांगा आहा तांणी एक लीड घेवन हें केल्लें आसा. एक दोन गोष्टी हांगा आसात तशी बायलांचीच चड आहा. हांव कॅन्सराचो सर्जन आसल्या कारणान हांव सदां उलयताना कॅन्सराचेरूच उलयता चडसो आनी कॅन्सराचें आमचें अशें आसा की तुमी बेगीन जर तुमी दोतोरा कडेन येना जाल्यार आमी कांय करूंक शकना. सो टायमार बेगीन येवप हातूंत 2-3 फायदे आसा. पयलो इम्पॉर्टंट फायदो की तुमी टोटल बरी जावंक शकता. पयलींच्या भशेन आतां दीस ना की बाबा ती कॅन्सरान सगळें कॅन्सर जालो म्हणजे आपूण मरतलो अशें धरपाचें कांय गरज ना. सध्या अशी परिस्थिती आहे की तुम्ही टायमार जर स्टेज 1 आयल्यार ऑलमोस्ट 95-97% टोटल बरी जावंक शकता. स्टेज 2 आयले जाल्यार एटलीस्ट 80% बरें जावंक शकता. सो 80% वयर जर बरें जावंक शकता जाल्यार तुमी टायमार दोतोरा कडेन आयल्यार फायदो आसा. सेकंड, गव्हर्मेंटाची जी DDSY स्कीम आहा ताजेर स्टेज 1 and 2 सगळे टायपचे कॅन्सराचे उपाय ऑलमोस्ट फ्री आसा. सामके कमी पयशे तुमकां खर्च करचे पडटा. ऑलमोस्ट गव्हर्मेंट तुमकां 4-5 लाखाचो फूल ट्रिटमेंट फ्री दिता. प्रायवेट सेक्टरान गव्हर्मेंटान फ्री आसा पूण प्रायवेट सेक्टरान सुद्दां तुमकां फ्री मेळूं शकता. सो हे इम्पॉर्टंट आसा हें तुमी लक्षांत दवरपाचें गरज आसा की आपल्या आंगार तुमी दुयेंसां काडूं नाका. दोतोरा कडेन वचा, आयडेंटिफाय करा आनी तातूंत तुमकां जर बेगीन आमकां कितें मेळ्ळें जाल्यार आमी तुमकां टोटली बरो ट्रिटमेंट दिवंक शकता. तुमी बरी जावंक शकता. हे कॅन्सराचें. दुसरो इम्पॉर्टंट इश्यू सद्या आसा तो कोरोनाचो इश्यू आसा. कोरोनाचेर पयलीं सगळ्या लोकांनी वॅक्सीन केन्ना येतलें वॅक्सीन केन्ना येतलें वॅक्सीन केन्ना म्हणून बोबो मारली सारकी. आतां वॅक्सीन आयले वॅक्सिनान त्रास जातले म्हाका त्रास जातले हाका त्रास जातले. म्हाज्या ह्या आतां 4 वॅक्सिनां मारिल्लीं आहा. पयलीं 2 कोवॅक्सीन घेतले हांवें ती जावंक ना म्हणून हांवें कोविशिल्ड घेतले. सो 4 ह्या हाताक मारिल्ले आनी हांव अजून पर्यंत धडधाकट आसा. आय एम एक्झाम्पल तुमकां लायव्ह एक्झाम्पल की वॅक्सीन घेतल्यार कांय जायना.
आणि थोडे पॉलिटिशियनूय तातूंत आपले आपूण आनी आपली एक भितर सांगतात की वॅक्सीन घेवं नाका म्हणून. म्हणजे कितें आहा, सी इट इज इम्पॉर्टंट टू रियलायज की जे वयले दोतोर आहा, एम्साचे दोतोर आहा, ICMRचे दोतोर आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ व्हायरोलॉजी, आमची टॉप इन्स्टिट्यूशन सगळे आसा, म्हणजे तांकां जगान मान आसा. अशा दोतोरांनी सांगलें की हे वॅक्सीन घेया म्हणून. आनी हांगचे आमचे थोडे दोतोर सांगतात आनी थोडे पॉलिटिशियन सांगतात की ती वॅक्सिनान सायड इफेक्ट जाता म्हणून. सो आय थिंक आतां 25 तारखेपर्यंत हेल्थ केअर वर्कर म्हणजे आमच्या सारखे दोतोर आहा आनी जे सिस्टरी नर्सी जाणी जे सुरू केले तांचें वॅक्सिनेशन सोंपतलें 25 तारखेक. काकूट दिसता सांगपाची की गोंयांत आमी हेजे वयल्यान आमकां स्वता सामकी शिक्षीत समजता. नॉट इवन 55% हेव टेकन वॅक्सीन. 55% ऑल्सो आमच्या दोतोरांनी आनी नर्सींनीच घेवंक ना. फ्रंटलायन वर्करांचे अजून पर्यंत अरावंड 20 ते 30% पावलो. 1 तारखेच्यान जाणटे लोक जे आसा तांकां बाकीचे कोमॉर्बिडिटीज कितें आहा, डायबिटीज आहा, हार्टाचें आसा, तांकां वॅक्सिनेशन सुरू जातलें. तांच्या खातीर एक स्पेशल एप येतलें किंवा कितें जे सांगतलें तुमकां ते गव्हर्मेंट सांगतलो पळय ना, तर 2-4 दिसांनी ताजेर आमकां एक गायडन्स येतलें की कशें तुमी रजिस्टर्ड जावपाचें तें. कित्याक रजिस्टर्ड जालें की ताकाच वॅक्सीन मेळूंक शकता. सो तें रजिस्ट्रेशन जालें की 50 वर्साच्या वयाच्या वयर जे आहा तांकां वॅक्सिनेशन सुरू जातलें. आनी दॅट इज अ टायम वेन म्हाका दिसता सगळी कडेन वॅक्सीन अवेलेबल आसतलें आनी तुमी आपूण जावन फुडें येवन वॅक्सीन घेवपाक जाय. सी वॅक्सिनाचे त्रास हे सगळ्यांक आसतले. मातशें जोर येतलो, हात मातसो दुखतलो, हे सगळ्या वॅक्सिन आसा. भुरग्यांक आमी वॅक्सीन करता तेन्ना जोर येना, सगळे अवयव हांगा आसा. DPT वॅक्सीन तुमी कितक्या भुरग्यांक केलें, तुमी केन्ना विचार केलो वॅक्सिनाक त्रास जातलो म्हणून भुरग्यांक दिताना? तो बाबडो सांगूंक शकना आपल्याक जोर येता आनी तो रडटा फक्त. पण सगळे रडटात भुरगे. DPT वॅक्सीन घेतली तर जोर येता, क्रोसीन दिता तुमी आनी कितें करतात? तिथेच करपाचें जाणटेल्यांक सुद्दां. जाणटे आपल्या जिवाक दितात, भुरग्यांक नेट्टात वॅक्सिनां दितात सगळ्यांक. केन्ना विचार तरी केला तुमी वॅक्सीन दितना भुरग्यांक कित्याक त्रास जातलो म्हणून? केन्ना करूं ना न्ही. मागीर ह्या काळांत कित्याक तुमी चिंतता सगळे त्रास जातलो म्हणून? सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हाका दिसता की हांव स्नेहाक आनी आमच्या सगळ्या पार्टीच्या लोकांक सांगता की आमी हो आतां इश्यू घेवन एक लोकां कडेन वचपाक जाय की तुमी वॅक्सिनेशन घेवंक जाय. इस्रायल आसा आनी इतक्या फास्ट आपलें सगळें वॅक्सिनेशन केलें. 95% कमी जालो तांचो कोरोना. ती फास्ट करप आनी बेगीन ॲटलिस्ट 60 ते 70% लोकांक कवर करप. बिहाराक सुद्दां 80% लोकांनी घेतलें. पळयता वेळ 27 सांजचे आमी जर आसा जाल्यार एक बरो प्रोग्राम करून वी शूड सेंड दीस मेसेज टू द पीपल दॅट इट इज अ सेफ वॅक्सीन. काल आमी ट्युजडे फर्स्ट प्रोग्राम केलो IMA तर्फे आनी इंडियन मेडिकल असोसिएशनची तुमकां कितें हेल्प जाय जाल्यार आय थिंक वी आर देअर टू हेल्प यू आउट इन ऑल दीस थिंग्स. सो पयलीं एक मेसेज सारको क्लियर वचूंक जाय. आनी दुसरें तुमकां एक सांगता, जेन्ना तूं लाखांनी लोकांक वॅक्सिनेट करतलो न्ही थोडी ही हायलायट जातलीच काय कितें त्रास. कित्याक आतां पर्यंत कालचो डेटा आसा 1,09,00,000 लोकांक आमी ऑलरेडी वॅक्सीन दिलें फूल इंडियेन वर आनी कोणाकूच व्हडलो त्रास जावंक ना. जेन्ना तूं कोट्यांनी लोकांक वॅक्सीन दिता तेन्ना नॉर्मली लोक मरतले, थोडे वॅक्सिनेशन त्रास जातले आनी सगळे म्हणटले ना वॅक्सिना खातीर तुका एक्सिडेंट जालो अशें सुद्दां म्हणचे गाडी चलयतना वॅक्सिना खातीर एक्सिडेंट जालो म्हणून. कित्याक सगळे खंय ना खंय तरी ते वॅक्सिना कडेन आपले हाडून लायतात ते. सो दीस प्रॉब्लेम इज गोईंग टू बी देर. पण तुमी जर फास्ट घेना ती वॅक्सीन, टायमार वॅक्सीन घेना जाल्यार हो प्रोग्रामूच सोंपचो ना. जितको चड तो लांबेतलो प्रोग्राम न्हय तितको सुरवातीक हांवें वॅक्सीन घेतला. म्हजी एंटीबॉडी आतां 6 म्हयने उरतल्यो ते 1 वर्स उरतल्यो. तो मनीस दुसरो येतलो तो आनी आपणें अजुनूय घेवना म्हणटलो वॅक्सीन. सो फास्ट घेवप आनी क्वीक घेवप आनी सगळ्यांक ॲटलिस्ट 60% कवर करप, उरलेल्यांक कवर जावंक शकता. 3-4 लोकांनी घेवपाक जायना. कोणाक सांगता हांव पयलीं वॅक्सीन कोणें घेवंक जायना. एक 18 वर्साच्या सकयल आमी सांगना की तांकां दिवपाचें ना म्हणून. ताका 18 वर्सां कंप्लीट जावना, ताजेर स्टडी जाल्ली ना अजून पर्यंत सो तांकां घेवपाची गरज. दुसरी प्रेग्नंट आसा बाय म्हणजे बाळांत आसा किंवा गुरवार जावपाची आसा तांकां वॅक्सीन घेवपाक. कोण भुरग्या खातीर ट्राय करता तांणी न घेवपाक जायना. सेकेंड दूद दिता भुरग्यांक जाल्यार तांणी घेवपाक जायना. एक्टीव जोर आसा म्हणजे जोर आसा तुका आतां जाल्यार तेन्ना वॅक्सीन जोर वतकच मागीर घेवपाचें. डायबिटीज आसा, प्रेशर आसा आनी आपल्याक हार्टाचें दुयेंस आहा आपूण त्या टॅबलेटींचेर आसा हांकां कांयच फरक पडना. अस्थमा आसा कांय ना. आनी लास्ट मोस्ट इम्पॉर्टंट इज एलर्जी. सपोज तुमकां अशें एलर्जी आहा की कितें टॅबलेटी घेतली जाल्यार एलर्जी जाता, खंयचें इंजेक्शन मारल्यार तुमकां घुंवळ येता, अशें जर तुमकां ऑलरेडी एलर्जी आसा
जाल्यार तांकां सुद्दां आमी वेल प्लॅनिंग करून हॉस्पिटल सेटिंगान दिता. आतां आमकां ऑलमोस्ट 15,000 ते 16,000 गोंयच्या लोकांनी वॅक्सिनेशन घेतलें. ऑलमोस्ट एकट्या मनशाक सोडलें जाल्यार कोणाकूच कांय त्रास जावना. पयल्या 30 मिनटान तर कोणाकूच त्रास जावना. सो इट इज अ व्हेरी सेफ वॅक्सिनेशन. हें प्रूव जाल्लें आसा आनी आमकां स्वता आमी पळयलां की इट इज अ सेफ वॅक्सिन. सो म्हाका दिसता की आमी हो इशू घेवन लोकां कडेन वचपाची गरज आसा सो दॅट मॅक्झिमम एटलिस्ट वॅक्सिन आतां घेतलें तरी आमी मास्क घालपाक जाय, सोशल डिस्टन्सींग दवरूंक जाय, हें चालू दवरपाचें. जेन्ना सगळ्यांक वॅक्सिन जातलें तेन्नाच हें आमकां काडून भायर मारूंक मेळटलें. सो तो पर्यंत म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी आपलें जें काम म्हणजे कार्य करूंक जाय. कित्याक आतां आमी पळयलें मुंबय परत वाडूंक लागला, तामिळनाडू वाडूंक लागला, 5 मेजर सिटी आहा थंय परत कोरोना वाडलो. परत तुमकां जाय लॉकडावन जाय कोणाक? तुम्ही पहिला लॉकडावनान कितें हाल जाता ते त्या पेक्षा आमी स्वताची काळजी घेवपाची. सोशल डिस्टन्स सामकें अशें घट धरून एकमेकांक खबऱ्यो सांगपाच्यो, कानान खबऱ्यो सांगपाच्यो कांय गरज ना. थोडे डिस्टन्स दवरून लोकांक आयकूंक येता अशें सुद्दां सांगलें जाता. थोडे सामके कानान वचून त्यो खबऱ्यो सामकी इंटरनल खबऱ्यो सांगपाच्यो खबर आसा. डोंट कम व्हेरी क्लोज टू इच अदर. जाता तितके डिस्टन्स दवरा, मास्क घाला, हात धुया. दिस इज अ कंपल्सरी टील एवरीबडी गेट्स वॅक्सिनेटेड. आय एम रियली थँकफुल फॉर अमेझिंग प्रोग्राम. Yeah, I think you should take a lead for the next program because it's quite a big response is there. आणि आमच्या क्वेश्चन आयिल्ले आसा. आमचे चेअरपर्सन रवींद्र भवन मडगावचे श्री दामू नाईक आणि आमचे एक्स एमएलए फातोर्डेचे कॅन्डिडेट सुगंधा बांदेकर, बबिता नाईक, सुनीता बराडकर आणि सदानंद नाईक आणि आमचे खूब तरेचे आमच्या खातीर आमी कितें करूं शकता. आरोग्य सुद्दां एक अभ्यासाचेंच साधन आसा. म्हणजे आमी जर आमचें आरोग्य टिकयतली असो स्टडी जाल्लो आसा की सादारण 70 ते 75% भुरगीं ही आरोग्यमयच आसता. म्हणजे तांकां कांयच दुयेंस आसना. तर आमी ते फुडें टिकोवन धरना म्हणून आमकां दुयेंसां जाता. आनी हें टिकोवन धरपाचें काम कोण करूं शकता? हें काय सरकार करूं शकना किंवा दोतोर करूं शकना. हें आपल्या आपूण करपाक जाय. आनी तें आमी कशें करूं शकता तर आमचो आहार योग्य आसपाक जाय. आमचे जे एक्टिविटीज आसा कितें आसूं, योगा आसूं, रेग्युलर वॉक आसूं, हें आमी अभ्यासपूर्वक करिना म्हणून आमचें आरोग्य खालावता आनी म्हणून आमकां दोतोरांची मदत लागता. आज हांगा टॅक्नॉलॉजी इतली फुडें पाविल्ली आसा की प्रत्येक दुयेंसाचेर कितें ना कितें उत्तर आसाच. पूण तें उत्तर घेता आसतना आमकांय बी त्रास जाता आनी आमची मेडिकल सिस्टमूय बी खूब स्ट्रेन जाता. गोंय सरकार खूब प्रयत्न करता की सगळ्यांचें आरोग्य वेवस्थीत टिकून उरचें म्हणून. आतां स्वयंपूर्ण गोंय हाका लागून आमकां जे 300 कोटी मंजूर जाल्ले आसा ताका लागून आमचे सरकारान चडांत चड भर सेलेब्रेशनाचेर न दिवन पयली गोश्ट जर तुमी पळयली 10 एक्टिविटीज काडल्या तातूंत जर तुमी पयली गोश्ट पळयली जाल्यार आमच्या सरकारान आरोग्याचेर दिल्या. आनी दुसरें एज्युकेशन, तिसरें गॅस, चवथें इलेक्ट्रिसिटी अशे वेगवेगळे प्रोग्राम केल्ले आसा. तर हें सरकार पूर्णपणे आरोग्य, एज्युकेशन सगळ्यांक इलेक्ट्रिसिटी मेळची म्हणून प्रयत्नपूर्वक आसा. पूण आमी बी आमचो हातभार लावपाक जाय. जशें आतां डॉक्टर शेखर साळकारान सांगलें की आमकां वॅक्सीन इतले म्हयने वॅक्सीन नाशिल्लें म्हणून केन्ना वॅक्सीन येतलें, केन्ना आमकां भायर वचपाक मेळटलें, केन्ना आमकां फिरपाक मेळटलें अशें आमी प्लॅन करतालीं. आज वॅक्सीन आयला जाल्यार आमची तयारी ना वॅक्सीन घेवपाक. सो तशें नेगेटीव रावन आमचें आरोग्याचें रक्षण केन्नाच जावंक शकना. आमच्या आरोग्याचें रक्षण जर आमी करपाक जाय जाल्यार आमचोय बी तितलोच हातभार आसपाक जाय. आनी ह्या कॅम्पाच्या द्वारे जे तुमी सगळीं जाणां हांगा आयिल्लीं आसा, पयलीं बोन डेन्सिटी टेस्टींग जातलें. म्हणजे बोन डेन्सिटी म्हणजे आमच्या हाडाचें ताकद कितली आसा ती कळटली. तेजे नंतर डॉक्टर अमेया वेलिंगकर हांगा येतले आनी आमकां सांगतले की तुमी कितें ताचे खातीर काळजी घेवपाक जाय किंवा कितें वखद घेवपाक जाय. ताच्या फाटल्यान पॅम्पलेटा फाटल्यान वेवस्थीतपणे बरयल्लें आसा की तुमी कितें आहार घेवपाक जाय, तुमची हाडां जर बरी उरपाक जाय जाल्यार आहार कितें घेवपाक जाय. मागीर महिलांचे जे प्रॉब्लम्स आसा ताका हांव तपासतली आनी तुमकां वखदाय बी दितली गेली वतली. पूण ताजे फुडें तुमी फॉलोअप करपाक जाय. तुमकां कितें दोतोर सांगता हें आमी स्वता आमचे मनान ठरोवन
ते करपाक जाय. चडांत चड महिला, आज हांगा चडांत चड महिला वर्ग आसा. महिला ही केन्नाच आपले स्वताच्या आरोग्या कडेन लक्ष दिना. पयलीं ती घरान लग्न जाल्या नंतर आपले सासू सासरे, मागीर आपली भुरगीं अशें करून तिचें आरोग्य मी टायम म्हणटा आपले खातीर अशें करून टायमूच दिवपाक पावना. तर तशें करपाक जायना. आमी जर फुडें सक्सेसफूल जातली कित्याकय जाल्यार पयलीं आरोग्य आसा. हेल्थ इज वेल्थ हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण आमी तें कितल्या प्रमाणान पाळटा हें आज चिंतपाची गरज आसा. भारतीय जनता पार्टीची वेगवेगळी विंग आसात. त्या विंगां भितर सांस्कृतीक विंग आसा, सेल, अल्पसंख्याकांचे सेल आसा, त्याच बरोबर IT सेल आसा, महिला खातीर सेल आसा आनी त्याच बरोबर हे दोतोरांचे सेल आसा. ह्या जमान्यान भितर ITच्या जमान्यान भितर लोकां मदीं युवकां भितर ITच्या संदर्भातली सगळी म्हायती पावोवपा खातीर ते सेल कार्यरत आसा. संस्कृताच्या निमतान सांस्कृतीक सेल आसा ते सांस्कृतीक सेल आपलें काम करता. OBC सेल जे आसा ते OBC खातीर आशिल्ल्यो सरकाराच्यो सगळ्यो येवजणी तांचे मुखार पावोवपाचो प्रयत्न करता. महिलांचे सेल आसा ते महिलांचे जे कितें प्रॉब्लेम्स आसा तांचे खातीरच्यो वेगवेगळ्यो येवजणी आसात त्यो पावयता. आनी त्याच बरोबर हे जे सेल आसा, मेडिकल जे सेल आसा, दोतोरांचे जे सेल आसा, तेंय सेल गोंयच्या साबार वाठारांतल्या सगळ्या लोकांचें आयुश्य आनी आरोग्य बरें उरचें, तांकां सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो दारां पर्यंत मेळच्यो, तांची सगळी म्हायती तांचे कडेन पावोवपाचो प्रयत्न करपा खातीर हे सेल कार्यरत आसा. आनी मुद्दम ह्या कार्यरताचे ह्या सेलाचे कार्यरत दोतोर जे आसात, शेखर साळकार आसतले, स्नेहा भागवत आसा, डॉक्टर वेर्णेकर आसतले, हांची टीम ही सगळ्या गांवांनी वचून सगळ्या मतदारसंघांनी वचून हो उपक्रम आसतो लोकां कडेन पावोवपाचो प्रयत्न करता. सरकारान आरोग्या कडेन मुख्य लक्ष दिलां. शेवटी कितें आसा, व्हडल्यो व्हडल्यो येवजण्यो केल्यो, व्हडल्यो घोशणा केल्यो जाल्यार सुद्दां त्या घोशणाचो लाभ जो आसा तो सामान्य लोकांक जावपाक जाय आनी त्या सामान्य लोकांक जे आयुश्य आनी आरोग्य बरें उरपाक जाय हाचे खातीर सरकार प्रयत्न करता. दोतोर शेखर साळकारा कडेन हांव उलयतालो. उलयतना शेखर साळकारा कडेन हांवें सहज म्हटलें, दोतोर फाटल्या दिसांनी कोरोना जालो पळय न्ही, त्या दिसांनी मरणां बाकीचे दुयेंसां कमी जाली दिसना काय म्हणून. दोतोर मला बरोबर 1 वर्स आमी कोरोनान अशें तशें सारक्या अडखळट्या घरां भितर रावून उरले. पण मुद्दाम नोट करात, जें पळय तें इन्फेक्शन जातालें तें बंद जालें. आमी घरान उरले, आमी जें टॉक्सीक भायर खाताले तें बंद जालें. खाणावळीक वचपाचें आनी मेळटा तें भायर खावपाचें. आमी आमची काळजी स्वता घेवपाक लागले. आमी मास्क घालपाक लागले. मास्क घातले बरोबर भायलें जें पोल्युशन भितर वतालें तें पोल्युशनूय कमी जालें. घरान बसून रावन आमी घरगुती खावपाक लागले. आनी हळू आमी एका फॅमिली भितर रावून एकमेकाची काळजी घेवपाक लागले. पण जशें हें वॅक्सिन येवपाचो टायम जालो आनी हळू हें कमी जाता म्हणून कळ्ळें, आशिल्लें तशें आमी येयले मार्च स्टार्टान आमी भोंवपाक स्टार्ट केलें. खरें म्हणल्यार ज्या वेळाचेर भंय आसता त्या भंयाच्या निमतान आमी स्वताची काळजी घेतात. पण जेन्ना भंय आसना त्या बरोबर आमी तो कोणाचेच पडून गेलना, आपल्याय बी पडून वचना आनी दुसऱ्याचेय पडून वचना. ह्या कॅम्पाच्या निमतान आमकां आमचो स्वताच्या बद्दलचो भंय आसा तो पयलीं काडपाक जाय. तो भंय म्हणल्यार कितें, म्हाका कितें जालां काय हें पयलीं चॅक करया न्ही. आनी चडशे लोक आपल्या आरोग्याची काळजीच घेना. फाल्यां पळया म्हणटा, फाल्यां पळया. पयर आमी एक ऑप्टोमेट्रीक कॅम्प केलो सरकाराचो, हांव थंय आशिल्लो. गर्दी जाली. 1360 लोक आयिल्ले, म्हणजे ते रजिस्टर्ड केले. आशिल्ले 2000 लोक. प्रॉपर मास्कां बिस्कां घालून सगळे कडेन गर्दी आशिल्ली. वेळ जालो, रातची 7 जाली. पण त्या वेळाचेर 960 जाणांचे दोळ्याक भितर दोश आनी तांकां वखदां लागता ती दिसली पडली. इमिजिएट ऑपरेशन करपाक जाय हे जवळ जवळ 100 लोकांचे हें मेळ्ळें. अजाप इतले लोकांचो आपल्या बद्दलची खबरच ना आपल्याक कितें जालें तें. आमी मागीर जर चड जातकीर आमी मागीर दोतोरागेर धांवतात. आनी म्हणून असले जर गांवांनी बारीक बारीक जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे वांगडी जेन्ना कॅम्प करता तेन्ना एकमेकाक शेजाराक सांगात की बाबा हे लोक बरें काम करतात. ह्या लोकांच्या निमतान आमचें कितें दुयेंस आसा तें आमकां पळोवंक मेळटलें. आतां तुमच्या दारान आयला. खरें म्हळ्यार हांगासर एक समजा कोण तर जाणटी बायल आसा तें जर व्हडल्या हॉस्पिटलान वचून कर म्हणिल्लें, म्हाका कोण व्हरतलो, म्हाका कोण केन्ना मागीर कोण चलयान व्हरपाक जाय, तो बाबा कामाक वता, घोव आसा जाल्यार तो म्हणटलो आपूण केन्ना व्हरप, बाकी भुरग्यांक कोण पळयतलो, अशें सगळें आसा. हे
शेजाराचे कोणाचे तरी तुमी बरें केलें म्हणून की ताचे बाबा ते दोतोरा कडेन फुड्यान हांगा हाडलो तांचो उपचार जालो आनी म्हाका दिसता अशें आमी एकमेका कडेन सगळ्या कडेन संवाद सादून आमी हें सगळें अशें घट करया. हांव इतलेंच सांगतां आनी परतून एकदां ह्या सगळ्या दोतोरांचे हांव आभार मानतां. तुमकांय बी देव बरें करूं म्हणटा. कारण आयतारचो वेळ आसा, घरान आयज म्हणटले तुमचे कामां आसतलीं, नुस्तें आसलें तें बी करपाक जाय न्ही सगळें. तरी पूण आपूण तुमी घट आसल्यारूच तुमी बरें करतलीं न्ही. पयलीं तुमी घट जायात, तुमी दुसऱ्यांक सांगात आनी हो मंत्र आसा तो आरोग्याचो मंत्र सगळ्या कडेन पावयात. दोतोरान सांगलां तें वॅक्सीन आमी घेवपाक लोकांक फुडें प्रवृत्त करपाक जाय. एक ऑपोजिशनाची एक संवय आसा की जें आसूं ताका ओपोज करप. तो जें ओपोज करीत रावतले आमी तें प्रपोज करुया, लोकां फुडें व्हरुया आनी आमचें हेल्थ आनी आमचें कुटुंबाचें सगळ्यांचें आरोग्य आसा तें सुदारया. इतलें सांगता आनी तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां हात जोडून विनंती करता की ह्या सरकारा फाटल्यान रावात. जे जे लोक काम करतात तांचे फाटल्यान रावात. ते तुमच्या दारा पर्यंत येवन जी आमी सर्वीस दिवपा आसा ह्या लोकांचे सगळे म्हणजे अंत्योदय प्रजा आनी सदांच शब्द म्हणटा सगळे स्तरा कडेन ताचे कडेन पावया. इतलें सांगता म्हजी दोन शुभेच्छा देव. बीजेपीन ऑर्गनायज केल्ल्या हेल्थ कॅम्पान आरोग्य आयिल्ले आमचे क्षेत्र सरकार एक पयलींच्यान येवन जाल्यार आपली मोलादीक म्हायती आमकां दिली. आरोग्याची काळजी कशी घेवची हे ताणी आमकां सगळी म्हायती दिली. तशेंच आमचे रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन जावन आदले आमदार तांणी आमच्या आतां भुरगे कॅन्डिडेट आसात सदानंद नायक, बबिता, सुनीता पराकर, रंजिता आनी बाकीची तुमी जी सगळी उपस्थित आसा तांचे हांव मुद्दम मानून ह्या कॅम्पाक आयला आनी ताचो तुमी लाभ घेवचो हें तुमी कडेन मागता आनी हांव म्हाजी उतरां आटोवची घेता. चहा की व्यवस्था केली आहे.